नमः सोडा गोविंदाय आणखीन एकदा सोडा डोळ्याला लावून घ्या. विष्णवे नमः एक फुल मारून घ्या. सर्व मंगलमांगल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते. हात जोडून आपल्या वाडवडिलांचा कुलस्वामिनीचं स्मरण करायचं. श्री मध्वरतमूर्तये मा इष्टदेवताभ्यं मा कुलदेवताभ्यं मा ग्रामदेवताभ्यं मा स्थानदेवताभ्यं संग्रामे संकटेचैव विघ्नस्तस्य जायते शुक्लां भरतरं देवं शिशुवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये. सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे विद्यावलंदेव वलंदेव लक्ष्मी पदे ग्रीवां स्मरामि लाभस्तेषां जयस्ते शंकुतस्तेषां पराजयेषां जीवरसां मुरुदस्तेषां सह परिवाराणां क्षेम स्थिति आयुर आरोग्य ऐश्वर्य अभिवृद्धि अर्थम वस्त्रार्थे अक्षतां समर्पयामि. महागणपतये नमः. उपवस्त्रार्थे अक्षतां समर्पयामि. महागणपतये नमः. आरक्त मंगलमूर्ती मोरया. स्वतः भोवती 3 प्रदक्षिणा करा. कर्णभावेन रक्ष रक्ष परमेश्वर. जयदा महाराजा स्वामी समर्था यजमानस्य कुलस्वामिनी कुलदेवता आराध्य देवता गंधफुलाची अभिषिक्त देवता या स्थाने स्थान देवता दत्तात्रय ऋषी बाळाचं स्ट्रोक सुद्धा बरा जयंता गेली नंबर पुढचा आज आम्ही हांगा सगळं उरुल्या ह्या भागान आसा दत्त मंदिरा समोर आमी सगळे जमल्या आणि लास्ट जेन्ना इलेक्शना पयलीं ह्या हांगच्या वाड्यावयल्या ग्रामस्थांनी ह्या दत्तवाडी संस्थानाच्या मेंबरांनी आमकां एक मागणी घाल्ली की नवेच स्थानी ऋषी ब्राह्मण देवस्थान वयर उबारलां थंय एका तरी लँड कॉलेप्सान म्हणजे कॉलेप्सान एक कितें देवळाक त्रास जावपाक शकता ताका तरी एक रिटेनिंग वॉल आमी प्रपोज करची म्हणून तेन्ना आमी रोखडीच ती प्रपोज करून आज पावसा पयलीं ती जावपाक खूब गरज आशिल्ली. सो लास्ट वर्सा आमी हो प्रपोजल घाल्लो. आतां हो पास जावन आयलो आनी आज आमी हें घालता. म्हाका दिसता मे पावसा पयलीं ती रिटेनिंग वॉल थंय जातली आनी खंयच देवस्थानाक ताजो बाधक जावचें ना आनी फुडें कितलोय मोठो पावस पसून पडल्यार ती रिटेनिंग वॉल ताका एक सपोर्टीव सिस्टम आसतली. त्या खातीर हांव ह्या वाड्याचेय हांव आभारी आसा. ह्या वाड्यान म्हाका सदांच भरपूर म्हणटा तेजें प्रेम दिल्लें आसा आनी भरपूर जाता तितलें मोठ्या प्रमाणात म्हाका सहकार्य केल्लें आसा आनी त्या खातीर खंय तरी आज हें काम जाता जाता तुमी पळयता आसतले की हांगा सिवरेजीचें काम मोठ्या प्रमाणार स्टार्ट आसा. अरावंड 40 कोटी रुपया मोडून ह्या वॉर्डा खातीर सिवरेज सिस्टम आमी हांगा घाल्या आनी फुडल्या वर्सा भितर म्हाका दिसता हांगा रोड टारींग बी सगळें जावन म्हाका दिसता हो वॉर्ड एक बरो वॉर्ड. आमी सदांच म्हणटा की उरुले मेस्तावडो बेलाबाय हे सगळे वॉर्ड आसा ही देवभुमी कशी आमची. हांगा सगळीं देवळां आनी प्रख्यात देवळां हांगा आसा. खर देवळां अशीं हांगा आसा बाकीच्याय भागांनी आसा. सो त्या खातीर आमी ह्या सरकारा थ्रू ह्या वॉर्डा भितर नाल्यार बाकीच्या अन्य वॉर्डा भितर भरपूर कामां चालू आसा आनी फुडल्या येता त्या काळान म्हाका दिसता रोखडोच आमचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचेय बी 1-2 म्हयन्यान फावंडेशन स्टोन आसतलें आनी प्रत्येक कडेन जाता तितलें आमी कामां करप आनी लोकां मदीं रावन लोकांची सेवा करप हीच एक ध्यास आसा. आयज जे आमचे उरुल्या भागान ऋषी देवूळ आसा नवीन बांदलेलें तेचे आयज रिटेनिंग वॉल जो बांदता सांगून गेल्या म्हटल्यार ह्या वॉर्डान मोस्ट ऑफ द कामां प्रत्येक वास्को भितर ह्या वॉर्डान जास्ती कामां जाल्ली. मोर दॅन 100 कोटीची कामां आमी हातीन घेतलेली आसा. आमदाराचेसून आसा आनी एज अ कावन्सिलर म्हणूनय आसा. सिवरेजीचे दादीन जर सांगले प्रत्येक वार्डान आमी रिटेनिंग वॉलाचें काडल्या नाल्यार क्रॉस ड्रेन काडल्या गटर आसा. लोकांक त्रास जाता म्हटल्यार तो आतां रस्त्याचो मातसो त्रास जातलो कित्याक सद्याक सिवरेजीच्या खातीर रस्तो मातसो फोडूंक पडटा पूण येणाऱ्या काळान तुमकां पावस जातकूच नेवो बरो रस्तो मेळटलो आनी मागीर खंय तरी फोडाफोडी जावची न्हू म्हणून आतां आमी काम हें बेगीनच्या बेगीन सुरवात केल्लें आसा. पूर्ण वॉर्ड हो बीजेपीचोच आसा आनी आमचोच आसा आनी आमी जितलो प्रेम पयलीं बीजेपीन जितलें आमी 3-4 फावटी पार्टी हांगा जिखल्या पूण केन्ना इतल्या हितून कामां जावंक नासलेलीं ह्या भागान पूण ती आतां आमी ह्या 3 वर्सां भितर आमी इतलीं कामां केल्या आनी ती कामां दिसता कित्याक कालूय तुमी पळयलां काल आमी आमचे नल्ला क्लिनिंगाचे घातले मागीर रोड वायंडिंगाचे घातले मागीर न्यू ट्रान्सफॉर्मराचे घातले म्हणजे असे अनेक प्रोग्राम हे डेली 2-2 दिसांनी आमचे सुरू आसता. म्हणजे इतलें काम आसा कित्याक आमकां फुरसतूच ना आनी दुसरी कामां घेवपा म्हणून हांव खरेंच आमदाराचे आभार मानता कित्याक ह्या येणाऱ्या 2 वर्सां भितर आमकां तुमकां नेवें वास्को अशें दिसतलें इतलें सांगता. हांव दानिशे देव बरें कर म्हणटा कित्याक लागून
म्हाका दिसता आमी आतां 20-25 वर्सां जालीं हो BJPचो वॉर्ड, पूण ह्या वॉर्डान अजून पर्यंत एक काम जावना तशें. आतां हांगा सिवरेज जाता, हें आमच्या आयज रिटर्निंग हॉलाचें हें केलां, भुमिपूजन केलां. तशेंच आनी खूब कामां हांगा उरल्या. सिवरेज लायन तर जालेली आसात, फक्त पंपींग स्टेशन जालें काय आमकां हें दितलें, कनेक्शन दितलें आनी स्टार्ट जातलें. 25 वर्सां जालीं हांव हांगा आसा ह्या वॉर्डान, आनी आमी अख्ख्या वास्कोन BJPक लिडींग वोटींग दिता आमी. पूण ह्या वॉर्डान केन्नाच कामां जावना 25 वर्सांनी, ती आतां कामां स्टार्ट जालें. हांव देवळाचो एक्झिक्युटीव मेंबर. दाजीन आमकां आयज इतलो सपोर्ट करून हे सगळे वाड्याचेर इतली डेव्हलपमेंट केला ते केन्नाच विसरपाचें न्ही. दाजी आनी आमचो गिरीश राव हे तीन केन्नाच हांगा कांय जायनासलेलें, जाल्यार इतली कामां जाल्या ती पळोवन इतली बरें दिसता की सामकें तुमच्याच बरोबर रावपाचें कशें दिसता. खरेंच खुशीचो दीस की आयज आमच्या हांगा ऋषीच्या देवळा कडेन वयर थंय जी रिटर्निंग हॉल जी आयज तेजें उद्घाटन जे नाल्ल पडून आयज भुमिपूजन केल्लें आहा. आनी ऑलरेडी ते टेंडर जाल्लो आहा आनी कामाक रोखडीच आतां सुरवात जातली खरी. खरेंच म्हाका दाजीचे खूब उपकार मानूंक दिसता की आमी जेन्ना आमी समिती दाजी जेन्ना निवडून येयलो तेन्नाच्यान तेंचे कडेन जें जें काम घेवन गेलें केन्नाच जावना अशें ना. प्रत्येक फावटी तेंच्यांनी आमकां पॉझिटिव्ह ते आमकां हें दिल्लें आहा, जातलें करया म्हणून. ही सुद्दां आमची हालींच आमी फाटीं आमी एक्चुली थंय हेजी बांदलेली आसली, फाटल्या पावसान वयल्यान उदकाचो फ्लो चड येता आनी ते फ्लोन ती कोलॅप्स जाली पडली. म्हणजे तशी आतां जावपा जायना म्हणून कॉन्क्रिटाची भक्कम सारकी बरी सारकी आतां रिटर्निंग हॉल ही बांदता, जेणे करून ती लायफ भर सारकी उरतली सारकी. खरेंच दाजीचे आनी गिरीशाचे खरें गिरीशूय तसो आपल्या वार्डान आमचो कावन्सिलर तो हांगलो, तेणी कसले बारीक बारीक गोश्टीक सुद्दां तेणी सारके येवन स्वता येवन लक्ष दिवन पळोवन सगळीं कामां करून घेता. खरेंच तेंचे दोगांचे आयज आमी देवस्थानच्या तर्फे आमी तेंचे खरेंच उपकार मानता की अशीच तेंच्यांनी हें आमकां सपोर्ट दवरचो, म्हणजे आमचे कडेन लक्ष दवरचें आनी सदांच आमी तेंच्या वांगडा आसतले अख्खो वाडो सगळो. केन्नाच आमी आनी खंय वयचे ना अशें दिसता. देव बरें करूं. खरेंच हांव ताजे भाईचे सगळे उपकार मानता. तशेंच आमचे WRD मिनिस्टर सुभाष भाईचे, तशेंच आमचे दोतोर प्रमोद जी सावंताचे जे वॉर्डान जे चडान चड कामां जाल्या. आयज सिवरेजाचे म्हण सिवरेज पंपाचें जे काम चालू आसा, तशेंच आमची जी मागणी आसलेली देवस्थाना तर्फे, जी रिटेनिंग हॉलाची आमची मागणी आसली, जी काही कारणा खातीर ती पसाळयली आनी ती एस्टिमेटा प्रमाणे आमचे हितूनच्यान वयताली. ते खातीर आमी आमदाराक आमी एप्रोच केलो आनी आमदारान आमकां बरें सहकार्य केलें. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे आमदाराचे, जे ताणें फुडें सरून आमच्या कामाक हात घातलो. आयज बाब आमदार दाजी साळकारान रिटेनिंग हॉलाचें जें फावंडेशन घातलां आनी तें सँक्शन करून हाडलां पळय, म्हाका आतां अशें दिसपाक लागलें की गेली 4 दिवस सकाळ सांज हांव सुद्दां म्हाजो काम धंदो सोडून म्हाका तो फट्टे फोन करता, हांव येता, आतां आयला. दाजीन जर असो कामाचो धूमधडाका लायला की ह्या 3 वर्सांक, म्हाका दिसता फुडल्या 5 वर्सांक दाजीन आनी काम करपाचें कांयच दवरूंक ना. कितल्या वर्सांनी आमकां इतलो बरो आमदार मेळ्ळो. हांव एक्चुअली ह्या वार्डांतलो, आमचो कावन्सिलरूय आमकां बरो मेळ्ळो बाब गिरीश बोरकर. बाब गिरीश बोरकराचे आनी दाजीचें अशी जर कामां करीत रावत न्हू जाल्यार दत्त मंदिराच्या फुड्यानसून हांव तुमकां सांगता फुडल्या 5 वर्सांक ही जी कामां करता ती पळोवन हे वॉर्ड सोडूच. आतां दोगा तिगांनी म्हटलें की ह्या वॉर्डान ताका लीड मेळटा. म्हाका तर आतां अशें दिसपाक लागलें की अख्ख्या वास्कोनय ताका लीड मेळटली. 15-16 हजार मतां दाजीक पडटली ही गॅरंटेड. दाजी निवडून येतलो त्या बद्दल दुबाव ना. आनी दाजी बद्दल कामां दाजीचेर कोणी टिका सुद्दां करतना बरो विचार करून टिका करची. टिका ओगीच कोणी दाजीचेर करची न्हू. दाजी सकाळ सांज हांव पळयत आहा दाजी केन्ना न्हिदता म्हाका खबर ना. रातचो कितल्यांक न्हिदता तो, कित्याक रातची 12-12:30 सुद्दां दाजीची म्हाका एक केन्नाय मेसेज आसता, ती सुद्दां हांव सकाळीं पळयता. आमी बेगीन न्हिदता सिनियर सिटीजन आसल्या कारणान. दाजीन बाबान अशीच बरी कामां करची, ताका देव दामोदरान बरें आरोग्य दिवचें, आयुश्य दिवचें आनी हे सगळे लोक त्याच्या फाटल्यान रावतले. इतलेंच सांगून म्हाका हांगा 2 शब्द उलोवंक दिल्या बद्दल तुमचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद.